प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. माझे नाव रिटा डिसोजा. हांव बेंगलोर थावन येयलेलें आसा. खूब पाटी तुमी आयकलेलें आसा बिजनेस फेलियर. फादर जेरीन खूब पाटी सांगलेलें आसा एक फॅमिली आसा जे बिजनेस फेलियर जाल्लें आसा. दॅट इज that is my whole family failed with business. 3 years back we came from Nasik to Bangalore hoping to invest a new money, new business. आणि म्हजो घो केन्ना इज्रायलांत हांव येयल्लो तेगेले मास्टरान सांगलें की आपूण तुका हेल्प करता. इज्रायल टेक्नॉलॉजी यूज करून तुमचे बिझनेस तुमकां फावंडेशन दिता आनी विदीन स्पॅन ऑफ टायम तुमकां प्रॉफीट वयर प्रॉफीट मेळटा. आमी तशेंच करूं लागली, गायडन्स घेवंक लागली. येयली बेंगलोर, सेट जाले. आमी रेंट हावजार रावत आसलेली आनी नंतर आमी ताका एअर टिकेट येवचे वयचे सगळे आमी खर्च पळयत आसले. हॉटेल आनी तो नॉर्मली 5 स्टार हॉटेलार रावता आसलेलो. यू नो बेंगलोर कितले एक्सपेन्सीस, बट ऑल्सो आमी कमी जेयत आसलेली. बट तेगेले एक्सपेक्टेशन आमी फुलफील करता आसलेली. येस, येयले दीस गेले, लँड पळयले, कॉर्नर टू कॉर्नर आमी लँड पळयले आनी लँड थंय मेळचे एकर्स बेंगलोरांत. इट इज अ व्हेरी कॉस्टली अशें गांवचे नमनी. बट ऑल्सो जिजस क्रायस्ट हेल्प्ड अस. बट ग्रो जाले. तो येयलो आनी तो येता आसतना once in 6 months या 4 months once just 5 minutes तो येता आसलेलो. सर्वे करता आसलो, ऐसा रहना चाहिए वैसा रहना चाहिए, ये इधर करने का, इधर ट्रैक्टर मारने का, उधर मट्टी निकालने का. अकॉर्डिंग टू तेजे एक्सपेक्टेशनान सगळें केलें. रात आनी दीस, वत आनी पावस म्हणनासतना कांय पळयनासतना म्हज्या घोवान रात आनी दीस लायक अ डोंकी ही वर्कड. बट बिकॉज तेणें सांगलेलें उतर आसा टॅक्नॉलॉजी कितें ना कितें फळ मेळटलें आनी आमी गरिबां हेल्प करून जाताले अशें म्हूण आमी एक इंटेन्शनाचेर आमी हात घाल्ले हे बिझनेसाक. दीस जालो, म्हयने जाले, वर्स. आतां आमी टर्मरीक घायल्ले. ते बी आमी टर्मरीक मेघालया थंय हळद घायल्ली. मेघालयासून आमी घेवन येयल्ले. मेघालया थंय गव्हर्मेंटाक एप्रूव करून हांगा हाडसर इट टूक 5 to 8 lakhs. हळद घायले, 5 acres घेयले, हळद घायले. हळद जाली. मागीर शिरंदराचो पावस येयलो अशें बेंगलोरांत की मिन्स होल 15 days नॉन स्टॉप पावस. आनी ते विलेजांत असले विलेज तुमी जाणा कशें उदक ते फ्लो जायना. मिन्स स्टोर जाल्यार थंय तो स्टोर जावन रावता आनी ते फ्लो जावंक जाय जाल्यार ताका स्ट्रॉंग सनलायट जाय पडटा, वत जाय पडटा. आनी इतलो शिरंदराचो पावस येयलो की ते हळद भितरल्यान कुसूं लागले. कंप्लीट डेड लॉस. आफ्टर 15 days आनी परतून आमी चॅक केले, पळयल्यार डेड लॉस. जे मनशान आमकां गायड केल्ले एबनेर फ्रॉम इज्रायल, तेणें आमकां एक उतर बी सांगू ना की लँड उदक भरल्या उपरांत कशें उदक फ्लो जातालें म्हूण. तो येता आसलेलो, रावता आसलेलो, 5 minutes पळयत आसलेलो आनी वयता आसलेलो. ताका आमी फोन केले, अशें जालेलें आसा, अशें हें आसा, आमकां प्लीज मदत करूं यो म्हूण. नो, वी कांट कम नाव. आनी ते पयशे कितले आसा जे कितें म्हज्या घोवान जोडलेले आसलेले ते पुरा 1 रुपया नासतना, 50 पैसा नासतना पुरा वेस्ट जावन गेले. कंप्लीट डेड लॉस. ते बी तशें जालें. आनी आमी ऑफीस स्टार्ट केलें. थंय काम करूं लागली. थंय काम करता आसतना आमी म्हणटात न्ही, दोणीचेर कॅप्टन समा आसले सगळे. 2 मिन्स बोट शीप वील सेल इन दी सी. वय आमचे दोणीचे जेजू आसलेलो एज अ कॅप्टन. बट हे 2 आमगेलें जिवन आमी मुखार वयता आसतना, ह्या संवसारा भितर मुखार वयता आसतना इवन आमचे फॅमिली लोकांन आमकां घात केले. आमचे मदेंच मिसअंडरस्टँडींग जावंक लागली. आमचेच मदें जे कितें ऑफिसां आसलेले, आमी दुसऱ्या खातीर काम करता आसले, तेजे खातीर काम करता आसले, तेगेले एटलिस्ट आमी बिझनेस वाडूंक जाय म्हूण पळयलें. दॅट वॉज ऑल्सो मिसअंडरस्टँडींग आनी थंय बी आमकां फेलियर दिसलें. चारी वाटेन आमकां फेलियर एंड फेलियरच आसलेले. बट एक विश्वास आसलेले
की जेजू आमचे सवे आसा, ते एक फेथ आसलेले, जेजू आमचे सवे आसा. आमी मिन्स कंप्लीट यू टर्न जालें आमचें जिवन. आमचें एक फॅमिली लायफ आसलेलें तें कंप्लीट यू टर्न जालें. यू टर्न जाता आसतना माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, हे विश्वास फेथ जे आसा जेजू वयर, अखंड विश्वास म्हणटा, रावच्याक भारी कठीण जाता. बिकॉज वेन अ शिप इज सेलिंग इन अ सी, वारे वदाळ येते रावतात. ते वारे वदाळ येता आसतना इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू टर्न युअर शिप इन टू अ सायलेंट वेव्स. तशें आमचें जिवन जाल्लें. क्रिस्टिनाक, म्हजे धुवे क्रिस्टिनाक एडमिशन मेळनासलेलें. आमी बिशोपा लागीं विचारलें, बिशोप माय फर्स्ट कजन पिटर मचाडो, ताका विचारलें आमकां एडमिशन फावो जावच्याक आमकां हेल्प कर म्हूण. तेणें सांगलें नो, आय डोंट हॅव एनी रेकमेंडेशन, आय डोंट हॅव एनी इन्फ्लुयन्स. ओके, बट म्हजे धूव इतले डेस्पिरेट जाले, इतले तेणें येवन हांगा साक्ष दिल्ले आसा, इतले डेस्पिरेट जाले की आमकां हेल्प करूंक कोणी नासलें त्या टायमार. मागीर हांवें बेनेडिक्ट ब्रदराक सांगलें, ब्रदर अशें अशें जालेलें आसा कलेकाचें, तुमी चूक केलेली आसा, तुमी जेजू लागीं मागात, देव तुमकां वाट उक्तें करतले. अशें करून म्हजो घोव, हांव आनी म्हजे धूव हात उबारून दिंबे पडून जेजू लागीं मागतना आफ्टर 8 days तेगेले फ्रेंड, नॉन कॅथलीक फ्रेंड, ताका फोन करता, थंय वचनाका, आमगेल्या एरियांत एक कॉलेज आसा सप्तगिरी इन्स्टिट्यूशन ऑफ टेक्नॉलॉजी, आमी थंय वचून एडमिशन पळया म्हूण. आनी थंय गेले. बाय ग्रेस ऑफ गॉड थंय तेजें एडमिशन फावो जालें. आनी आज ते कॉलेज स्टार्ट जावन 15 days जालें मात्र. आनी आज त्या कॉलेजान प्रॅक्टिकल प्रोजेक्ट वर्क जे कितें करते आसा ते एक्सलंट रितीन करते आसा. आनी ताका टिचर्स एप्रिसिएशन्स, आनी ते एकट्यानी तेगे फ्रेंड सर्कल ते प्रोजेक्ट करता आसतना की 2x2 3x2 अशें करून तेणी डिवायड करतात. तितून ते अदर स्टुडंट्साक गायडन्स दिवन आसा. हें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें जाणवाय. जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट येयले तेणें फर्स्ट एग्जाम्पल दिल्लें फादर जेरी. मामा, वाय आर यू गेटींग वरीड? टुडे वी हॅव फेलियर्स, टुमॉरो वी वील बी सक्सेसफूल. लूक एट फादर जेरी, ही वेंट अंडर ट्रिब्युलेशन. He did not ask anyone to give help. It was Jesus who spoke to him. Same Jesus will help you. Same Jesus will give you consolation. Same Jesus will give you courage. Yes, Mama, today we have failure. We are not going. आमी खंय पार्टी, आमकां फॅमिली पार्टी जावन दी, खंय भोंवचें जावन दी, या कितें ना आमकां. आमी जालें, आमगेलें काम जालें. म्हाका बी जॉब नासलेलें. मागीर हांवें चिंतलें कशें अशें जातें आसा आमच्या जिवनांत म्हूण हांगा येयलें. वन्स आय हॅड प्रॉमिस्ड हांगात जें बरें जाता हांगा येवन हांव साक्ष दितालें म्हूण. हांवें प्रॉमीस केल्लें, तुमकां उगडास आसा या ना म्हाका खबर ना, म्हाका उगडास आसा. हांगा येवन हांवें एक पिटी साक्ष दिलें, जें कितें बरें जाता हांगा येवन हांव साक्ष दितालें म्हूण. देन हांगा येयलें रिट्रिटाक, हांव गेलें आनी परतून विदीन 8 days नॉन कॅथलीक इन्स्टिट्यूशन किड्स इंटरनॅशनल स्कूल नेलमंगला, थंय म्हाका ऑफर जालें वायस प्रिंसिपल. 800 स्टुडंट्साक आज हांव पळोवन आसा बाय ग्रेस ऑफ गॉड. आनी हें जावन आसा देवाचे मिराकल्स. मिन्स जे म्हणटा न्ही, हें आमगे लायफ जावन आसलें. ए गोल्ड इज टेस्टेड इन फायर. In the same way our life was tested in a fire of tribulation. It's very, very difficult to stay without Jesus. आनी आमच्या जागीर आनी कोणी कितें आसा जाल्यार सुसायड करून घेता आसले ते परिस्थिती पडून घेवन. बट वी आर द कपल्स, वी आर द फॅमिली, ओन्ली जीजस. आनी आज पर्यंत कितें आसा? जेजू. आनी दुसरें कांयच ना आमकां. ना बँक अकाउंट, ना तुजे आनी कले एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज, नो 4-wheeler, नथींग. But we have only one wheeler, that is known as Jesus, who is the strongest and mightiest person in our family life. And he is the cornerstone of our family life. Yeah. आणि हांव केदाळा एक कांतार म्हणटा आसलेलें, तें जावन आसा, सोमियाचें नांव कितलें वर्तें नांव, सोमियाचें नांव सदा सदैव जावन, सोमियाचें नांव हरसिल्लें जावन, सोमियाचें नांव गायता सगलो गांव. अल्लेलुया सोम्या गावया, अल्लेलुया, अल्लेलुया सोम्या गावया, अल्लेलुया, अल्लेलुया सोम्या गावया, अल्लेलुया,
Alleluia, somia gavia, alleluia. Somi muzo Jesu rayan sorai. Somi muzo dhani sadan smaka zai. Somi muzo goli naune kai. Somi muji sauli dita to thandai. Alleluia, somia gavya, alleluia. Alleluia, somia gavya, alleluia. Alleluia, somia gavya, alleluia. Alleluia, somia gavya, alleluia. Somi muzo rasnar, muzo borodev. Somi muzo posnar, dita maka jiv. Somi muzo datar, dita to adar. Somi kitlo udar, mogache bandar. Alleluia, somia gavya, alleluia. Alleluia, somia gavya, alleluia. Alleluia, somia gavya, alleluia. Alleluia, somia gavya, alleluia. वय मुझे मोगाचे भाव भयणीनो, सोमी मुजो देव जावन आसा, सोमी म्हाका जीव दिवन आसा. कित्याक हांव हे शब्द उपयोग करन आसा की म्हळ्यार एक पाटी आमगे ते फूल मिसअंडरस्टँडिंग जाल्या उपरांत आफ्टर 8 days म्हजे दुवेक तेजे फ्रेंडाच्या घरा वचून जाय आसलें दासरा हळ्ळी. हांव ताका ड्रॉप करून रोड क्रॉस करून म्हजे एरिया येवचे बसाक हांव म्हळ्यार हे बस अशें येते आसलेले. हांव अशें टर्न करून उबो रावता आसतना 4-wheeler वेरी फास्ट and wrong way 4-wheeler माझ्या पांया वयल्यान गेले. बट एक हार्ट सुद्धा फ्रॅक्चर जावना. कित्याक तेणें म्हाका रचलेलें आसा. म्हाका मुजो रचणार, म्हाका जीव दिल्लो रचणारा खबर आसा हांव कोण जावन आसा. तेणी म्हाका प्रॉस्टिट्यूट म्हणलें. इट्स नॉट सो इजी टू डायजेस्ट दीज वर्ड्स, बट माय गॉड नोज हू आय एम. And when I know who is my God, I am not in that line, neither I am in wrong line. I will do my level best in the name of Jesus. My dear brothers and sisters, तुमचे भुरगी एक्सेल जावन जाल्यार सांगा तुमी. मुझे भुरगी आज एक्सेल करतले तेगे स्टडीसावयर, तेगे युनिवर्सिटी, इंडिया and whole nation in the name of Jesus. Praise the Lord.